The court expressed their satisfaction with the arrangement made by the Shirgaon Lehrai Devi Committee, informed the Advocate General Devidas Pangam. त्या संदर्भात एक हायकोर्टान पेटिशन आशिल्लें की गेल्या फाटी जो इन्सिडंट जालो तेजेर तुमी एक्शन बीन घेवपाचें मागणी केल्ली त्या पेटिशनान आनी बाकीच्यो ज्यो प्रिव्हेंटीव मेजर घेवपाच्या संदर्भात कितें जालें तितून तातूंत ते पिटिशन एक देवळाच्या महाजनान फायल केली की एक म्हणजे जी फाटलो इन्सिडंट जो जालो फाटल्या वर्साचो तसो परत रिपीट जावंक जाय म्हणून सरकारान ताजेर कितें तरी उपाय करपा जाय म्हणून आमी कोर्टाक सांगलें की आमचे ही तयारी फाटल्या 1 वर्स पासून चालू आसा ती आमी कमिटी केल्ली ते कमिटीचें रिकमेंडेशन आयलां कलेक्टर सामको कंटिन्युअसली फॉलोअप करता आनी ताणें खूब डायरेक्शनां दिल्या आनी प्रिकॉशनूय घेतला कोर्टाक आमी सांगलें की जर पिटिशनरान कितें जर आमकां सजेशन दिली ती आमी कन्सिडर करतले म्हणून तशी तांणी सजेशनां केली ती आमी एक्सेप्टूय केली आनी आमी जास्तशी जर ताजी सजेशनां आशिल्ली ती आमी ऑलरेडी पयलीं ताजी एक्शन घेतिल्ली आनी कोर्टाक आमी सांगलें की सगळे जे म्हूण गरज आसा आनी असलो इन्सिडंट परत जावपाक जायना म्हणून जितले प्रिकॉशन घेवपाक जाय तितले सरकार घेतलो म्हणून आनी त्या बेजिसाचेर कोर्टान ते पिटिशन डिस्पोज केलें दुसरो इश्यू आशिल्लो ते की एक महाजनाची कंप्लेंट आशिल्ली की ती कमिटी आसा ती सारकी काम करिना तांचे आनी कितें अगेन्स्ट एलिगेशन जाल्लें आसा ती केस मामलेदारा कडेन पेंडींग आसा आमी सांगली ती केसूय आमी टायम बाउंड मॅनरान आमी डिस्पोज करता त्या बेजिसाचेर कोर्टान तें पिटिशन डिस्पोज केलें आनी पिटिशनराक म्हणलां की तुका जर मदीं कितें दिसलें की कितें आनी गरज आसा थंय एडिशनल कितें करपाक जाय जाल्यार एप्लिकेशन कोर्टाक तो करूं शकता टायम बाउंड बीन कितें डायरेक्शन दिल्लेली आसा टायम बाउंड जात्रे संबंदीची जी कामां आसा पळय ती जात्रे पयलींच जातली सो ती टायम बाउंड ऑलरेडी आसा